एक्सपान्शन हे पसून क्वेश्चन करता जाल्यार आमचो एनवायरमेंट आमी रिस्क करून क्लायमेट चेंज कित्याक फेस करूंक सोदतात हो प्रश्न सगळ्यांक पडला आनी हो प्रश्नाचें उत्तर कोणाक मेळना. ऑल्टरनेटिवली ताणें सांगलें की कृष्णापत्तनम पोर्ट म्हणून कर्नाटकान आसा जो पोर्ट म्हळ्यार तो सुप्रीम कोर्टान आपल्या ऑर्डरान पसून म्हणलें हें म्हाका कळना स्पीकर सर. आतां एक तूं म्हणटलो अशें जर जालें जाल्यार एमपीटी कशें पोट भरतलें. एमपीटी कोयशाचेर आहा एमपीटी कशें भरतलें. तुमचे इकॉनॉमीक सर्वे तुमी सांगतात की टुरिजम आमी क्रूज टर्मिनल करूंक शकता म्हणून. सो एमपीटीन फोकस करचें क्रूज टर्मिनलाचेर. स्पीकर सर ऑलरेडी म्हणिल्लेंच आहा की आमी आतां क्लायमेट चेंजीचे डिवास्टेटींग इफेक्ट आमी फेस करतात. आनीक प्रधानमंत्र्यान ग्लास्गो समिटाक 2 नोव्हेंबर 2021 म्हणलां की इंडिया गिव्स अ प्लेज की 50% ऑफ इंडियाज एनर्जी विल बी फ्रॉम रिन्युएबल रिसोर्सेस by 2030 and by the same year we will reduce total projected carbon emission by 1 billion tons. ही प्रधानमंत्र्याची जगाक दिल्ली प्रॉमिस ही आमचो गोंयचो सरकार तोडून कित्याक सोदता. कितें आमच्या गोंयच्या सरकाराक अशें मेळटा की ते क्लायमेट चेंज इग्नोर करता जी क्लायमेट चेंज प्रधानमंत्री आज एक्सेप्ट करता. स्पीकर सर आमच्या सरकारान म्हाका दिसता सेंटराक एक लेटर बरोवंक जाय सांगून की आमच्यो प्रॉपर्टी आमची इकॉनॉमी आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्लायमेट चेंजा खातीर कसो डिस्ट्रॉय जाता. आनी ताजे खातीर तांणी सांगूंक जाय आमकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी क्लायमेट चेंजाचे इम्पॅक्ट प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट बंद करचे म्हणून. आतां हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध कोण झगडलो. एक सेव मोले म्हणून मुवमेंट जालो. भुरगे यंग भुरगे तांणी वचून कोर्टान गेले तांचेर केसी जाल्यो. आज स्पीकर जर केस आशिल्ली आज JMFCन मडगांवां केस आशिल्ली. रेल्वे निगमाचे लोक येत नात तांकां हाडटात उबे करतात दीस सकाळच्यान सांज मेरेन बसयतात परते धाडटात. आज जाल्लें आहा कित्या खातीर तांकां हॅरेसमेंट करतात. तांचे सुप्रीम कोर्टान एक्सेप्ट केलें. आमच्या सरकारान इमिजिएटली ती केसी फाटल्यान घेवंक जाय नाजाल्यार एक दीस केन्ना तरी कोण येतलो आनी म्हणटले ते फ्रिडम फायटर म्हणून गोंय सालवार तांणी केलें म्हणून. ते आसात स्पीकर सर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून आहा सेव मोले म्हणून आहा खूब NGOज आहा हू हॅव फॉट फॉर गोवा तांचेर केसी घाल्या त्यो विड्रॉ करच्यो. आनीक म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान एक कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट करपाची गरज आहा. आज ताणें आदले जे गोंयकारपण राखपा खातीर झगडले तांकां रिकॉग्नायज केल्या तशें हे आतां जिते आशिल्ले भुरगे जे गोंय राखूंक झगडटात तांकांय बी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की हें रिजोल्युशन मानून घेवचें. स्पीकर सर बाकीच्यांक हांव सगळें सांगता कितें तातूंत ऍड करपा आसा. दोगूय जाणांनी विशय पूर्णपणे संक्षिप्तपणे मांडलेलो आसा. जेका थोडेंशें ऍड करपा आसा ताणें ऍड करचें. Okay, Speaker sir, I rise to support the private member resolution by my colleagues Elton D'Costa and Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, दोगांय उलयले आनी it is regarding the Supreme Court जी ऑर्डर आहा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आयिल्ली आहा आनी ते सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरीन थोड्यो गोश्ट्यो जे तेमी हायलायट करूं ना तो हांव हायलायट करतां. सुप्रीम कोर्टान क्लियरली दिल्लें आहा की देर आर अरावंड गूड 23 टनल्स वीच हॅज टू बी ब्लास्टेड. ह्यो जर तरी टनल ब्लास्ट केल्यो जाल्यार दुधसागर बी सगलो जो आहा हें सगलें आलतलें. आनी हें जरी तरी आल्लें विथ दीस ब्लास्टींग ऑफ दीस टनल्स इन दीस प्रोसेस जाल्यार इट इज गोइंग टू कॉज अ बीग डॅमेज टू द एंटायर इकोसिस्टम जो आहा आमगेलो. ऑल्सो हे ऑर्डरीन बरयलें आसा दॅट टायगर रिजर्व्स जे आहा जेन्ना हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स वयता झाडां कातून वयता तेन्ना जे जितले टायगर रिजर्व्स जे आसा ते टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट डॅमेज. ऑल दीज टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट तांची जी वाट आहा जे वागांक वचपाची वाट आसा ती वाटेंतल्यान हें सगळें चालू आसतलें. सो दे वील ऑल बी म्हणजे ते आपल्या वयर जागो सोडून ते गांवांत धांवतले. दे वील रन अवे and there will be a lot of human distraction जातले when this entire tiger reserves get disturbed, and this is what is been seen. The third thing is ye orderíचेर clearly in para 1920 them clearly mention केल्ली आसा ज्यो ट्रेनी वयता goods घेवन 80% of them are returning back, and the state government was given an opportunity and even the central was given an opportunity to give justification
की तुमी ह्यो इतल्यो गाडयो परत खाली हाडटा सो तुमकां वेजिटेबल जाय जाल्यार वेजिटेबल हाडपा जाता म्हूण सांगपा जाय आसलें आनी कितें ट्रान्सपोर्ट करपा जाय पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट करपा जाय जाल्यार तेन्ना सुप्रीम कोर्टाक सांगपा जाय आशिल्लें बट देर वॉज नो क्लियर जस्टिफिकेशन गिवन in this order it says there was no clear justification given when an opportunity was given तुमकां opportunity दिल्ली सांगपाक होय हे पॅसेंजरांक लागून also if you see speaker sir in this order it is clearly रेल्वेजान क्लियरली सांगलें आसा की कोंकण रेल्वे जी आसा ते कोंकण रेल्वेक लागून खुबशे लँडस्लायड जाल्ले आसा ऑलरेडी हें केल्लें जाल्यार आनी फ्युचर लँडस्लायड प्रेडिक्शन इज शुअर सो ऑनरेबल मिनिस्टर सांगतालो की जेन्ना लँडस्लायड जाता सद्याक आमी बरे भाशेन ते लँडस्लायड परत हे करता नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट हियर लँडस्लायड जातले म्हूण ऑलरेडी सांगले आसा सो वी शूड नॉट मूव अहेड लास्ट इज वेस्टर्न घाट्स जे आसा ते प्रिजर्व करपाची गरज आसा हे सगळे मेजर फॅक्टर्स एनवायरमेंट रिलेटेड आनी कमर्शियल ट्रान्सपोर्ट रिलेटेड वर नॉट बीन मेट सो मागता स्पीकर सर दॅट you should pass this resolution and we should withdraw all these 3 linear projects. Thank you. Shri Alex Sikara. Important point just an important just suggestion asan I am not going to go on any of the matters referred to till now. Speaker sir, I rise to support the resolution before the House moved by my colleagues Shri Vijay Sardesai and Shri Elton. The 3 linear projects proposed through the Bhagwan Mahavir National Park and Sanctuary is detrimental to the wildlife movement. Animals require to move from one place to another for food and breeding. Speaker sir, if this corridor is disturbed, animals would be confined to one place, leading to inbreeding and loss of genetic resources. The Western Ghats are a world-famous hotspot of biodiversity. We cannot afford to lose this unique biodiversity. Speaker sir, the wildlife has a significant role in maintaining and rejuvenating forest ecosystems. That is by helping seed dispersal, pollination, etc. By breaking this wildlife corridor, Speaker sir, and restricting wildlife movement, it will lead to loss in forests and thereby reducing its ecosystem service value. Forest ecosystems are natural reservoirs of water. They store and release water during the non-rainy season for the benefit of all life. Proposed projects will therefore pose a danger to this ecosystem service as it is leading to cutting up of trees and hindering wildlife movement. Water is an important element for Goa's healthy ecosystem. Continuous and unhindered water flow into our rivers from the Western Ghats is of paramount importance to the coastal health. Ghats and coasts are interconnected. The Bhagwan Mahavir National Park is famous for the Dudhsagar waterfalls. Double tracking will disturb its aesthetic beauty, thereby impacting onto the ecotourism potentials. Thousands of locals are depending on the Dudhsagar waterfalls for their livelihood. Currently, because of the mining ban, the Dudhsagar ecotourism circuit is the only livelihood and economic source left for the locals. Priority, therefore, must be given to the locals and not double tracking, which is detrimental to the economy and ecology in long terms. The EIA done for these projects has several lacunas. A special article was recently published by young scientists from Goa titled On the Inadequacies of Environmental Impact Assessment for the Projects in Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park of Goa, India. Yes. A peer review published in the Journal of Tretan Taxa brings out the facts how the EIA prepared is not only faulty,
But Speaker Sir, wrong going ahead based on such faulty EIA reports is definitely detrimental and suicidal to the environment. Development projects must be conceived and implemented based on a sound scientific data and analysis and not on flawed economic predictions. In case of the 3 linear projects, it's sad to say that decisions are taken considering just the economic prediction, which are totally flawed. Science must prevail in decision making. Speaker Sir, a prominent son of Goa, Professor Madhav Gadgil, has been speaking on how large projects devoid of science and community participation are destroying the very fragile Western Ghats ecosystem. One must read and understand his Western Ghats report and implement it for a better future of Goa. The CEC, after considering the science and local sentiments, recommended scrapping, revisiting these projects. The state government must therefore stand by the CEC report and proactively scrap these projects and see, I'm sure, should this act be done, the magnanimity and concern to the life and livelihood of millions of species of animals, insects, besides human beings, this magnanimity will be highly appreciated. Speaker Sir, whilst answering a question in the morning, I think raised by Mr. Yuri Alimau, if I'm not mistaken, our Honorable Minister for Environment said, he told the August House that when it came to the double tracking project, the Supreme Court had specifically told the Southwestern Railways to relook into the double tracking along the Western Ghats. I therefore appeal to him that if the Supreme Court has directed the railway authorities to relook into that stretch of the double tracking, my appeal to you is stop the present work that is going on between the Western Ghats and the Marmagua Harbour. Assume tomorrow that the Supreme Court comes out with a directive saying no to the Western Ghats. Then I don't see any purpose served by double tracking from Marmagua Harbour to that Western Ghats stretch. Therefore, I once again request you, keep egos aside and let us be sensitive to the demands of the locals by scrapping these 3 projects. Thank you, Speaker. Shankar Babankar. I rise to support the private member resolution by my colleague Elton D'Costa and Vijay Sardesai. Speaker Sir, आयज आख्खे गोंयान हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेजो सगळ्यांक चड जर इफेक्ट जाता या त्रास जाता जाल्यार ते आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. त्याच प्रमाणे आमच्या मुर्मगांव तालुकान सुद्दां जे वास्को, दाबोलीम, कोर्तालीम अप टू नुया पर्यंत आयज ज्या प्रमाणे आमचे मुर्मगांवचे लोक त्रासान पडलेले आसा, स्पेशली बिकॉज ऑफ दीस पोल्युशन, हे जे थंयसर कोल्ड हँडलिंग जे जाता मुर्मगांव पोर्टान आनी जी वॅगनां ट्रेन्स जी कोळसो घेवन जे वयता, त्याच प्रमाणे ट्रान्सपोर्टेशन बाय रोड, हे सगळे जर पळयल्यार ते पोर्टानसून जे मुर्मगांवची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा वास्कोचे, ह्या लोकांक त्रास जाता. आयज त्या लोकांच्या घरांनी, जेवणांनी, बाथरुमान, टॉयलेटीन, बेडरुमान सगळे कडेन फक्त तुका कोळसो दिसतलो. हात अशे जमनीक ओडले जाल्यार हात फूल काळे जाता. आयज अशी परिस्थिती ह्या लोकांची आसा आनी ह्या लोकांची तुमकां जर खंयसर तरी विश्वास बसना जाल्यार हांव मागता आमचे सीएमा कडेन, तशेंच आमच्या मिनिस्टरा कडेन, एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन एकदां मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन लोकांची ती घरां विजीट करून पळया.
आयज पयलूच बुधवार दीस 13 जुलयाक आमचे मुखेलमंत्रीन हांगा सगळ्यांक अपील केलें, आमकां अपील केलें आनी आख्ख्या गोंयकारांक अपील केलें. सागरमाला प्रोजेक्ट ओपोज करचे न्हू. हो सागरमाला जो प्रोजेक्ट आसा जो येता गोंयांत तो फक्त आमचे ट्युरिजमाक लागून आनी पॅसेंजराक लागून येता म्हणून, पॅसेंजर ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून. आयज हो सागरमाला प्रोजेक्ट खंयचो? हो सागरमाला प्रोजेक्ट आमचो गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो? ह्या मुद्दम प्रश्न विचारपाक सोदता हांव स्पीकर सर, कित्याक आयज जेन्ना म्हाजो कलीग बाब युरी आलेमॉन हांगा क्वेश्चन आवराक जेन्ना टॉपीक रेज केलो डबल ट्रॅकिंगाचो, जाल्यार हे हावजान आमच्या मिनिस्टरान आमकां उत्तर दिलें कितें हो डबल ट्रॅकिंग जो प्रोजेक्ट आसा हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो म्हणून. हेच्या भितर कसो एका वटेन आमचो सीएम म्हणटा सागरमाला प्रोजेक्टाक तुमी ओपोज करनाका, जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच प्रोजेक्ट आसा. एका वटेन जेन्ना आमी उत्तर विचारता मिनिस्टराक डबल ट्रॅकिंगाच्या बद्दल, तो म्हणटा तो आमकां लागना, तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक लागता. म्हाका हांगा टोटल कन्फ्यूज जावन पडलेलो आसा स्पीकर, कित्याक ही उत्तरां आमकां न्हू आमच्या गोंयकारांक ही आजून पर्यंत गव्हर्मेंटा कडसून क्लियर उत्तर मेळना. तुमी जेन्ना हो डबल इंजीन गव्हर्मेंट म्हणटा, सेंट्रलाकूय गव्हर्मेंट आसा तुमचो, गोंयानूय गव्हर्मेंट आसा, आनी जेन्ना उत्तर विचारता सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर घालता, एका वटेन गोंयचोच गव्हर्मेंट म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट ताका तुमी ओपोज करनाका. आयज हे हावजान मुद्दम उगडास करून दिता, हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेच्या बद्दल 3 एक्सपान्शन प्लॅन एट MPT म्हळ्यार सागरमाला प्रोजेक्टाक लागून पब्लीक हियरींग जालें. आनी हे पब्लीक हियरींग 1 आनी 2 दिसाक लागून जावना. म्हाजो कलीग बाब वास्कोचो आमदार बाब कृष्णा सालकरूय आसलेलो. फर्स्ट पब्लीक हियरींग ट्युरिस्ट हॉलान दवरली. त्या ट्युरिस्ट हॉलान इतली गर्दी पडली कोणाकूच थंय उलोवपाक मेळना. एग्री करतलो त्याच प्रमाणे मागीर तो पब्लीक हियरींग आसा तो आमकां तिलक मैदान ग्रावंडाचेर व्हरचो पडलो. आनी हो तिलक मैदान ग्रावंडाचेर इतले पब्लीक हियरींग लोक येयले थंयसर ते प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक. हो 10 दीस हियरींग हे चल्ले. 10 दीस हियरींग चल्ले. म्हाजे कलीग बाब दाजी सालकरानूय थंय उलयले, तेणेनूय हे प्रोजेक्टाक लागून ओपोज केले. हांवूय उलयलो थंय, आमीय त्या टायमाचेर ओपोज केल्लेले. आयज वायट दिसता जेन्ना इतले पब्लीक हियरींग जाले, 10 दीस लोकांनी ओपोज केले, आनी तरी पासून आयज मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग जेंच्यांनी फायनल रिपोर्ट केल्लो आसा सागरमाला प्रोजेक्टाचेर वॉल्यूम 2, हेज्या भितर तेंच्यांनी 14 कोस्टल इकॉनॉमीक झोन हॅज बीन डिक्लेअर्ड. गोवा वॉज वन ऑफ देम. रिपिटेशन करचे न्ही, फक्त जे थोडेशे हांव हे कांयच रिपिटेशन करना स्पीकर सर, टोटली डिफरंट सांगता. मिनिस्टर ऑफ शिपिंगाचेर सांगता वॉल्यूम 2 फायनल रिपोर्ट जो सागरमाला बद्दल आसा तो गोवा 14 कोस्टल इकॉनॉमीक झोन डिक्लेअर केल्लेले आसा मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग, आनी तेज्या भितर गोवा इज वन ऑफ देम. मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मगांव गोवा पोर्ट केल्लो आसा बाय एकॉम म्हणून एक कंपनी आसा, तेंच्यांनी मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मगांव गोवा पोर्टाक लागून केल्लो आसा. आनी तेजोय फायनल रिपोर्ट सागरमालाचो वॉल्यूम 5 हो सगळो तयार जाल्लो आसा. आनी हे फायनल रिपोर्ट वॉल्यूम 5 सागरमालाच्या 30 प्रोजेक्ट गोंयांत येवपाचे आसा. इन दॅर रिपोर्ट हांव तुका भायले सांगना, तो रिपोर्ट सांगता. तेज्या भितर 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा, एक्सपान्शन ऑफ एक्झिस्टींग बर्थ एट MPT एंड न्यू बर्थ. आतां म्हाज्या कलिगान सांगलें आसा सॅटेलायट पोर्ट एट बेतूल, मायनर जेटीज इन नॅशनल रिवर्स अराउंड 6, डबल ट्रॅकिंग फ्रॉम वास्को टू हॉस्पेट, नॅशनल हायवे फ्रॉम पत्रादेवी टू पनवेल, तनमर हाय टेन्शन ट्रान्समिशन लायन. आनी हे हांव उलयना, हे टोटल सगळो हो रिपोर्ट पब्लीक डॉमिनियन आसा. सगळ्या लोकांक चॅक करपाक गेले हो पब्लीक डॉमिनियन मेळटा. आनी हो फायनल रिपोर्ट म्हणून सांगला वॉल्यूम 5चो सागरमालाच्या अंडर. जेन्ना इतले पब्लीक डॉमिनियन आसा जाल्यार आजुनी हो गव्हर्मेंट आमकां कित्याक फट सांगता. आयज आमची गोंयान इतल्यो पंचायती आसा, अरावंड 189 पंचायती आसा, तेज्या भितरली 120 पंचायतान रेजोल्युशन घेतलेले आसा.
तेंच्यांनी रेझोल्युशन पास केलेलें आहा 120 मोर दॅन 120 पंचायतान कित्याक आमकां गोंयान कोल नाका म्हणून. आयज येदो व्हडले आमचे पंचायत आख्खे रेझोल्युशन घेता 120 पंचायतान कितें कोल नाका म्हणून, तरी पासून म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट अजून पर्यंत तांकां आयकपाक रेडी ना. आतां हांगा सगळ्यांनी सांगलेलें आसा संक्षिप्त म्हणजे आतां सगळ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा संकल्प सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा. काबार करता सर, स्पीकर सर काबार करता मेन रेझोल्युशन सर. हो सगळ्यांक चड म्हाका विशय लागता, हो सगळ्यांक चड म्हाका म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता स्पीकर सर. हेजेर म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा उलोवपाक दिवंक जाय स्पीकर सर. तशें म्हणना म्हाका हेजेर कित्याक हांव तुमकां फॅक्ट सांगपाक सोदता, ह्या हावजान हांव फॅक्ट मांडपाक सोदता. म्हज्या कलिगान सांगचें हांव जें उलयतां रॉंग उलयता जाल्यार हांव बसता हांगा. हांव फॅक्ट उलयता, आमच्या वास्कोकारांक लागून उलयता, आमच्या मुर्मगांवच्या लोकांक उलयता, आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून उलयता स्पीकर सर. म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची, 2च मिनटां हांव तुमचे कडेन मागता. न्ही इतले सिरियस आसा ते त्या मुवरच तुमी आसपाक जाय आशिल्लें. आयज मुवर आशिल्ले ते विजय सरदेसाय आनी एल्टन डिकोस्टा. हय म्हणून आयज ताका एड जे कितें करपाक तें कर सर. सो आयज स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान जे ऑर्डर दिला तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केले आसा ते सगळे जाण हांव तेजेर उलयना. जो विकसनपटना पोर्ट आसा थंयसून हो कोल हाडपाक मेळटा म्हणून तेजेर हांव चड उलयना. तशेंच वेस्टर्न घाट जे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करूंक जाय तेजेर उलयना. 23 टनल्स, 7 मेजर ब्रिजीस, 74 मायनर ब्रिजीस हेजेरूय चड उलयना. लास्ट हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर, हे जे सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिलेली आसा आनी सद्या सुप्रीम कोर्टान सांगला हे काम बंद जावचें म्हणून, जे फ्रॉम आमचे लोंडा टू आमचे कुल्या पर्यंत हे जे काम बंद जावचें, हे काम वेस्टर्न घाटान हे करचें न्हू म्हणून ऑर्डर दिल्ली आसा. आनी ही ऑर्डर स्टॉप आसतना हांव तुमचे कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता, सद्या काम चालू आसा आमचे मुर्मगांव पोर्ट टू आमचे कुले पर्यंत. हे काम आसा आनी आमकां कितलो त्रास जाता थंयसर ते म्हाजो कलीग सांगतलो वास्कोचो आमदार, कित्याक थंय लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. थंय लोकांक आमचो आतां दाबोली येयले, दाबोली एक ब्रीज आसलो ज्या ब्रिजा वयरसून आमी गाडयो वयता, आयज तो ब्रीज आमकां स्टॉप केला. आयज आमकां थंयसर फूल ट्राफीक जाम जाता. कित्याक लागून हो ब्रीज एक्सपान्शन करपा लागून. जे पर्यंत हो सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय येयना ते पर्यंत हे जितले डबल ट्रॅकिंग लागून सगळे काम चल्लां आमचे मुर्मगांव वसून ते कुले पर्यंत आख्खे वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन जे न्यू वाड्यार, शांतीनगर, दाबोली सगळे कडेन लागता ते सद्या स्टॉप करचे म्हणून हांव हो एक प्रश्न मानता हांगा. येस श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर, आज विधानसभे मुखार अत्यंत एक म्हत्वाचो ठराव आमचे कलिग्स बाब एल्टन डिकोस्टा आनी विजय सरदेसाय हांणी हाडला, जाचो संबंध सगळ्या गोंयकारां कडेन आसता. आतां उलयता आसतना बाब संकल्प आमोणकारान सांगलें की वास्को सड्यार परिस्थिती कितें आसा. म्हाका याद जाता हांव मुख्यमंत्री आसतना तुमी ह्या हावसां येस तेन्नाचो आमदार त्या वेळा वेलो म्हाका घेवन गेलो एक दीस दाखोवपाक. 4-5 कडेन व्हेलो म्हाका, सड्यार व्हेलो आनी खंय वयर व्हेलो, भितर व्हेलो. आनी अशें घरा भितर गेले. घरा भितर ताणें म्हटलें पळय हें डायनींग टेबल बेश्टोच हात मार आनी पळय. आनी खरेंच असो हात जर गुंडायलो जाल्यार हाताक काळे डस्ट लागता. ही सत्य परिस्थिती आशिल्ली. आनी एक दुबाव हे 3 लिनियर प्रोजेक्टांक विरोध कित्याक जाता हें जर बारीक विचार केलो जाल्यार हे सगळे 3 लिनियर प्रोजेक्ट अल्टिमेटली लीड टू कोल. म्हणजे सगळ्यांक एक हें आसा की कोलाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करतात, कोळशा लागून. आनी कोळसो गोंयकारांनी कित्याक कोळशाचो धुल्ल खावचो असो एक साहजीक प्रश्न. आतां हे 3 प्रोजेक्ट कोळशा कडेन लिंक करता ताका वेगळी वेगळी कारणां आसा. कारण एक रिपोर्ट आसा, तो रिपोर्ट म्हणटा कितलेशे मिलियन टन्स कोळसो एम्पिटींग घेतलो आनी कितें वेगळी वेगळी कारणां आसा. म्हणजे इलेक्ट्रिफिकेशन करतात किंवा लायन तमनार प्रोजेक्ट येता, तुगेलें 4 लेनींग करतात आनी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करतात. हें सगळें बेजिकली कोळसो भायर ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर करता अशी एक लोकांची सगळ्यांची भावना जाली. आनी जर कोळशाची जर कॅपॅसिटी वाडोवपाचें ना, म्हणजे आज सकाळीं उदक एनवायरमेंट मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलो की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो आनी आमी एक्सीड करपाचें ना किंवा परमिशन दिवपाचें ना. हें जर करपाचें ना जाल्यार मागीर डबल ट्रॅकिंग कित्याक? कारण डबल ट्रॅकिंग आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडली सावथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन तेन्ना लक्षांत आयलें की सद्या त्या एका सिंगल ट्रॅकाचेर 6 काय 7च ट्रेनी चलतात ज्यो पॅसेंजर ट्रेनी आसा. एक
2 बेंगलोराक वता, एक दिल्लीक वता, एक अमरावतीक वता, बाकी सगळ्यो ट्रेनी वता पळय त्यो सगळ्यो कोळशाच्यो आसा. म्हणटकीर डबल ट्रॅकिंग करून पॅसेंजर ट्रेन वाडोवपाचो तांचो प्लॅन ना म्हज्या कोतान, अशें तांणी रेल्वेनी एडमीट केलें. आनी डबल ट्रॅकिंग करतकीर डॅमेज कितली जावपाक शकता. हांव सादें उदाहरण दितां. म्हज्या मतदारसंघांत रेल्वेच्याच प्रॉपर्टींत आमी आतां जेन्ना स्टेशन आसा थंय त्या सायडीक थंय तांणी कंपावंड बांदलां, आपलें फूल कंपावंड बांदलां. आनी पयर पावस पडटा तेन्ना सगळें थंय फ्लडिंग जालें रिंग रोडाचेर. तांचे कंपावंडाक तांणी प्रोविजन सुद्दां करूं ना उदक वचपाचें. तें कंपावंड बांदून मेकळें कॉन्क्रिटाचें. आतां फोडचें पडटलें कंपावंड. आनी तांकां पावर ते म्हणटा आमकां कोण लागना, तांकां PDA लागना, तांकां म्युनिसिपालिटी लागना, तांकां PWD लागना, तांकां कोण लागना. ते म्हणटा आमी सुप्रीम, आमकां जाय तें आमी करतले. हांव पयर तांगेल्या ऑफिसरा कडेन उलोवन तांकां इन्स्पेक्शन करपाक लायलें. पळयात तेन्ना उदक थंय इतलें भरून उरता, तळें जाता सामकें, आनी ब्लेम आमचेर येता. म्हणून ही सादी गजाल. अशाच पद्दतीचें हें आज हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करपाक सोदता. हे सगळे कोळशा कडेन लिंक जाता अशें साहजीक सगळ्यांचे लोकांचें म्हणणें आसा. वेगवेगळे रिपोर्ट्स येतात आनी कितें जाता, आनी तातूंतल्यान आज ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्टांक लोकांचो विरोध अशें सगळे जाण म्हणटात. आतां हाज्या बरोबर आनी एक ताणें रिजोल्युशना भितर घालां. ताजें एक आसा की गव्हर्मेंटान तेन्ना कोण पळय एजिटेशनाक गेल्ले तांचे थोड्याचेर तांणी केसी घाल्ल्यो आसा. ते तांचेरच पिकअप चूज करून एक 4-5 जाणांचेर काय 7-8 जाणांचेर केसी घाल्या. त्यो केसी विथड्रॉ करचे अशी एक ह्या हातूंत भितर आसा. आनी म्हणूनच म्हाका गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करपाची आसा की जर तुमच्या कोलाची जर कॅपॅसिटी वाडना, ताणें तो म्हणटा कोलाची कॅपॅसिटी आमी वाडपाना, जाल्यार मागीर हे प्रोजेक्ट कोणा खातीर, कित्या खातीर, कितें बेनिफीट जाता. गोंयकारांक जर पटत फाल्यां की हाचो बेनिफीट डायरेक्ट गोंयकारांक जाता, ते टामनार प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता, किंवा डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता, जाल्यार गोंयकार तुका अपोज करपाना. गोंयकाराच्या मनात ठामपणे बशिल्लें आसा की हें सगळें जाता तें कोळशा खातीर करता अशें वातावरण आसा ह्या राज्यांत आसा. आनी त्या खातीर सरकारान विचार करचो आनी हे प्रोजेक्ट सरकारान स्क्रॅप करचे. आनी तांचेर कोणाचेर कितें केसी घाल्ल्यो आसा पळय पयर हातूंत ते गोंयच्या मोगान आयल्या न्ही. ते कितें अपोज करपाक कितें करप गोंयच्या मोगान आयला. तांचे ते मातशे केसी फाटल्यान घेवच्यो अशी म्हजी सरकाराक विनंती आहा. श्री इरी आरेमो. I rise to support the motion. Private members, जे बाब एल्टनान जे मांडला हिंगा स्पीकर सर सगळे मेंबर उलयले. They have, all my colleagues have highlighted the ill effects of the 3 linear project. आणि तुवें सांगला की ते ने उलयच म्हणून ने पॉयंट आय जाल्यार उलयच म्हणून. आतां सकाळीं जेन्ना स्पीकर सर माननीय मंत्रीन जेन्ना आमगेलें जे क्वेश्चनारा जेन्ना एक डिबेट जाली त्या वेळार तेणें सांगलें की दीस कम्स अंडर द प्रिव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी जेन्ना मुगेलें 3rd सप्लिमेंटरी हांव विचारपाक सोदतालो तेन्ना तुका दिसलें तें 5th सप्लिमेंटरी आशिल्लें म्हणून. सो यू थॉट इट वॉज माय 5th सप्लिमेंटरी. लीव असाइड ऑल दॅट स्पीकर्स. I would request now everyone, all the members have highlighted the importance of scrapping of these 3 linear projects. So keeping this in mind, I would like to tell the Honorable Minister that you all have powers under the 7th schedule of the Constitution of India under entry number 18, entry number 17, entry number 14, entry number 17A and entry number 17B. And have you all deliberately ignored these powers? जे state list जे under our constitution, this was given to us at the start of our assembly session, a copy of the Constitution of India. Under the list to state list, point number 14, agriculture including agricultural education and research protection and prevention of plant diseases. Under the water, number 17, that is to say water supplies, irrigation, canals, drainage, embankments, water storage, water power subject to the provisions of entry 56 of list 1. 18, land, that is to say rights in or over land, tenures including the relation of landlord and tenant and the collection of rents, transfer and alienation of agricultural land, land improvement and agricultural loan. Under the list 3 of the concurrent list, 17A under forests, under protection of wild animal and birds.
स्पीकर सर जाय जाल्यार हे पावर यूज कोन्न हे प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक जाताय तर सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे लागता म्हणून आतां आमी हिंगा आमदार आहाय आमको जरी तर पावर ना लोकांगे प्रश्न जर तर आमकां मांडपा जायना जाल्यार आमी आमदार जावन फायदो कितें मागीर दिल्ली MP तेम डिस्कस करूं जाय इफ this is such a serious issue जेन्ना इतले लोक हजारांनी लोक हे रिवोल्ट कोताय हे कोल नाक म्हणून सांगताय आनी आमकां हिंगा उत्तर मेळटा की दीस इज अ सेंट्रल सब्जेक्ट स्पीकर सर सागरमालाचे मुखेलमंत्रीन सांगिल्लें की हे टुरिजम आनी पॅसेंजर शिपा लागू म्हणून जाल्यार सागरमालाचे पेज नंबर 292 हेजे क्लियर बरयलो आहा की दीस इज बेसिकली 137 मिलियन मेट्रीक टन्स इज एक्सपेक्टेड तर हांव मागोतां if when there is a will there is a way आमगे लोकां पासत दुसरे जे आमगे जायत मेंबर उलयले you have the powers act on it and scrap this 3 linear project and जे हे innocent NGO जावं इतले आहाय रेनबो वॉरियर जावं हे सगळे हेमकां इनोसंटली ड्रॅग कोताय कोर्टान हेमकां म्हाका दिसता स्पीकर सर तुमी हे केस विड्रॉ करपाक जाय आनी हांव मागतां की तुमी सगळ्यांनी जे बाब मेल्टनान मागलां तें रेजोल्युशन तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचें म्हणून स्पीकर सर आमच्या एल्टनान आनी बाब विजयान जे रेजोल्युशन मांडलां तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा की हो डबल ट्रॅक जो हिंगा येवपाचो आहा गोंयान हो फकत कोळशाक लागून येवपाचो आहा म्हणून आनी हो जो कोळसो जो येवपाचो आहा हो गोंयान 5% पासून यूज जायना जाल्यार इतलो कोळसो आमी गोंयान कित्याक हाडपाचो गोंय आमचें जावन आसा आमचें घर ज्या घरान जितले वस्तू आमकां जाय तितल्योच वस्तू घेवपाच्यो इतलो कोळसो आमच्या ह्या घराच्यान कित्याक पास सांगचो हे हांव नको गव्हर्मेंट हो कित्याक हो प्रोजेक्ट बुलडोज कोता पळय तो कित्याक असले प्रोजेक्ट घेवप म्हणजे आमचे गोंयकार त्रासान पडप आमचे एनवायरमेंट काबार जावप आनी ह्याच डबल ट्रॅक आनी ह्या कोळशाक लागून आतां ऑलमोस्ट अबाउट 28 किलोमिटर हो बीच घेवपाक केला प्रायवेटायज करपाक केला तसोच आमचे रिवर आमचे प्रायवेटायज करपाक केल्या हे सगळे कोळशाक लागून आनी गोंय आमचें जें धाकटुलें आहा हें गोंया आमचें काबार करपाक चिंतलां कित्याक ह्या गव्हर्मेंटाक हांव नको कित्याक आमच्या लोकांक कावकान दवरता पळय तुमी हे तुमी ओपन सांगूंक जाय बाबा हे भाशेन ह्या भाशेन आमी कोता म्हणून कित्याक तुमी लोकांक सारकें सांगना तुमी जाणा पोल्युशन कितलें जातलें तें मेन आमचे गोंयांत डिपेंड आहा ट्युरिजमाचेर ट्युरिजम जावन आसा आमचो बॅकबोन आनी सगळीं हॉटेलां जावं नुस्तेकार भाजयेकार शॉपकार हे सगळे डिपेंड 90% आमचो लोक डिपेंड आहा ट्युरिजमाचेर आनी हे जे आतां कोळसो पळय हाडपाक केला हे डबल ट्रॅक वा सगळे हाडून आमचे गोंयच्यो बिची जातल्यो काबार आनी बिची काबार जाल्यो जाल्यार गोंयांत कोण ट्युरिस्ट येवपाचे ना आनी आमी गोंयकारांक गोंया सोडून पोवचें पडटलें कोण पयशाकार आहा तेच गोंया सोडून पोवतले आनी आमचे गोंयकार जे गरीब आहा आमच्या गोंयान फोंडान पडटले असलें जावं उपकार ना तशेंच जेन्ना आमकां आमच्या लोकांक नाका आनी जेन्ना कोर्टाकय नाका आनी तसोच तुमचो लेट आमचो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर तेणे पासून ओपन सांगलेले आहा एक मिनिट सीएम कितले जाय म्हणटा 15 minutes 15 minutes in your power you can extend the house. Yes. Under rules 16 the rule of the procedure of the conduct business I move the motion to extend the duration of the sitting of the house 15 minutes. Yes, चालू. So late Please power. chief minister Another 15 minutes. मागीर ब्रेक आमचो मनोहर रिझोल्युशन सोंपल्या उपरांत टी ब्रेक करूया. मनोहर भाऊ पर्रीकर तेणे पासून ह्या डबल ट्रॅकाक ओपोज केलेलो कित्याक ताका खबर आसली की हे गोंयान चलना आनी गोंयचेर वायट येतले म्हणून कित्याक आमचे गोंया सारके धाकटे जाल्लेले आहा दुसरे स्टेटी आपूण कित्याक व्हरना हो जो कोळसो आतां कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक जो आतां ट्रान्सपोर्ट जाता हिंगासान एक्सपोर्ट जाता तो डायरेक्टली ते कित्याक व्हरना तेंकांय डॉक आहा कर्नाटकाक डॉक आहा मागीर महाराष्ट्राक डॉक आहा हे डॉक ते कित्याक यूज करना डायरेक्ट आमच्या गोंया सान कित्याक व्हरपाचे आमचे कॉरिडॉर कित्याक यूज करपाचे
आनी हे रस्ते बा सगळे बांदले ब्रिज बा हे सगळे बांदले ते आतां सगळे लोकांक खबर आहा हे सगळे कोसो ट्रान्सपोर्ट करपाक कित्याक लोकांच्या बऱ्याक हे न्हू लोकांच्या बऱ्याक तर रस्ते आनी ब्रिज केलेले जाल्यार पयले रस्ते करपाचे हिंगा आमच्या कालांगूट कोलवा हिंगासर ट्युरिजम चड येता हिंगासर एक इन्सिडेंट जायत जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसीक पासून चान्स आसतना कालांगूट इन्सिडेंट जावं उजो तर पेटलो व्हडलो जाल्यार पुलिसीक पावपाक पासून हिंगासर वाट ना हे हिंगा असले जागे जे ब्रिज आनी रस्ते जावंक जाय आसले मेन हे ट्युरिजम स्पॉटाचेर कालांगूट जावं अंजुना जावं आरांबोल ते सायडीच्यान कित्याक हे विषय सोडून वता की विशया संबंधीत जो कितें आसा न्ही ही सगळी संबंधी फकत कोशाक लागून विषय सोडून नॉर्थ गोवा पर्यंत पावले पळय आमचे गोंया आमचे काबारांतले आनी हे ताका सगळे लीक आहा हे व्हडले कॉर्पोरेटचे इन्वॉल्व आहा येणी हे पयशे आजरांचे कोटी घातलेले आहा आनी हे आमच्या लोकांक दामून धरूं सोदता ताका लागून हांव मागताय गोवमेंटा कडेन हो प्रोजेक्ट कशेय भाशेन गोंयान हाडपाचो न्हू हो गोंयकारांच्या फेवराचेर न्हू गोंयकारांक नाका कोर्टाक नाका आनी कोणाकूच नाका जाल्यार गोवमेंटाक हो कित्याक जावं इतलेंच जावन हांव मागीर दवरतां क्रूज सिल्वा विषयाशी संबंधित जो कंटेंट आसा कंटेंटा संबंधित म्हणा तुम्ही Speaker sir, I stand in support of private resolution moved by Sri Elton DeCosta and Vijay Sardesai. So, हे डबल ट्रॅकिंग अपोज करपाक लोकां बरा पयलोय रावला जावं चांदर आरोसे फूल नायट हांव तांचे बरा रावला हे डबल ट्रॅकिंग अपोज करपाक आनी फुडेंय आतां फुडेंय रावतलो जे गोंयच्या माल पडटा कसलेच प्रोजेक्ट गोंयकारांक नाका ताका सपोर्ट करप सदांच आसतलो सो सदांच कन्फ्युजन जाता जे प्रोजेक्ट येतात आतां कन्फ्युजन कोण करता खबर ना गोंयचे गव्हर्मेंट करता काय दिल्ली गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट करता कसले प्रोजेक्ट येतात जावं CZMP प्लॅन जावं वा सागरमाला जालो आतां डबल ट्रॅक क्लियर आन्सर दिना आतां म्हणटात ट्युरिजमा म्हणटात आतां डबल ट्रॅकिंग करतात दुसरे सायड कोल हाडपाची तयारी करतात कोल हाडपाना म्हणटात आतां स्पिकर सर आनी सदांच म्हणटात ते NGO आहा ते सोगटे ओपोज करतात कित्याक करता ते सॉर्ट मिसअंडरस्टँडींग कित्याक तुमी गव्हर्मेंट कोण आहा ते क्लियर सांगना कित्याक ताका लागून लोकांक डावट आसतात ताका लागून हे सोगटे प्रोजेक्ट ओपोज जातात सो तुमचे क्लियर स्टँड आसपाक जाय आयज चीफ मिनिस्टरान सांगलां प्रोजेक्ट सागरमाला जावं तो पॅसेंजर आनी ट्युरिजमा म्हणून तशेंच डबल ट्रॅकिंग करता ते ट्युरिजमा सो हांव प्रूव करपाक जाता म्हणजे हो ट्युरिजमा नो म्हूण सो म्हजे लागीं एक लेटर आहा साउथ वेस्टर्न रेल्वेज खाली बरयला 8 जुलय 2022 ताणें एक प्रपोजल धाडला रेल्वे बोर्डाक proposal for running of daytime from Hubli Vasco to Hubli special with one Vista drone coach on TOD हो एक बरो प्रोजेक्ट ही ट्रेन जाल्यार आनी हो प्रपोजल रेल्वे बोर्डाक धाडलो आहा आनी हो प्रपोजल जालो जाल्यार ट्युरिजम वाडपाक शकता पूण ताजेर कितें घालता विथ रेफरन्स टू द अबाव देर इज अ persistent demand from the travelling public and tourists. It is proposed to run a weekend service and special with one Vista drone coach between UBL, VSG, UBL, from Hubli to Vasco, Vasco to Hubli. And the details दिल्यार तेमी मागला एक नो ट्रिपो विकाक आनी तेमी टायमिंगूय दिला खंयचो तो आनी ही ट्रेन विथ द ड्रोन विस्ता ड्रोन आयलो जाल्यार भितर बसोन आसा तांकां आख्खो 180 डिग्री सगळें पळोवपाक मेळटा जेन्ना आमी जाणा आमचो वेस्टर्न घाट आहा दूदसागर आहा मान्सुनाक कितलो बरो दिसता तो आनी हें पळोवपाक जायते पॅसेंजर्स येतले ह्यो ट्रेन जावपाक जाय आसली पूण आन्सर चोय रेल्वे बोर्डान कितें आन्सर दिला एज पर रिप्लाय फ्रॉम रेल्वे बोर्ड लेटर running of this train will affect coal part from UBL to VSG section. So हेजे प्रूव करता हांकां ट्युरिजम एक्टिविटीज नाकात तांकां फकत कोल हाडपाक जाय म्हणून सो कोलाक लागून ह्यो एक्टिविटीज ही ट्रेन जावपाची ताका ते परमिशन दिनात सो हांव म्हणटा ट्युरिजम जो स्टार्ट जायना जाल्यार डबल ट्रॅकिंग कित्याक जाय आमकां सो हांव मागता स्पीकर सर जे सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या ते बंद दवरपाक ते आतां वास्को टू आमचे वेस्टर्न घाट हिंगा आमचें हें काम आहा तें बंद करचें
जे दुसऱ्या सायडीन काम जालें म्हणटच हें स्टार्ट करचें हिंगा म्हणून. थँक्यू. माननीय सभासद वीरेश बोरकार. I'm there. Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the resolution of Alton Da Costa and Vijay Sardesai. Entire Goa is opposing the railway double tracking. I will not repeat what my colleagues have said, but I want to only clarify one thing. The Honorable Minister made a statement that this is a central project and therefore they can't have answers here. I know for sure, I have seen the files, the government of Goa has given consent to the central government for having the project. It is not that the government of Goa is not knowing anything of what is happening in the project. Every stage, officers of the government of Goa are acting for and on behalf of the central government. Officers of the government of Goa are acting for them and are giving reports to the government of Goa. Land of the government of Goa is also being used by the government of India and the railways, and therefore, it cannot be said that we are not aware. Sometimes, I have seen replies in files. It can also be said sub judice, a manner of dodging. If you want to dodge, there's a way to dodge. If you want to tell the truth, you tell the truth. I will only now read 3 paragraphs of the Supreme Court judgment, and I will just make a little submission. We'll just hardly take 2-3 minutes. Supreme Court says, it was observed by CEC that more than 80% of the rakes were returning empty. Further, taking note of the fact that 92% of the goods transported from Goa to Karnataka through the line was coal, and while observing that the export of iron ore from Karnataka as a policy was discouraged, CEC did not recommend the doubling of the railway line. Then, the next paragraph is 11. This is very important. Supreme Court uses these words. Taking into account the aforementioned submissions and suggestions, the CEC recommended to this court, I will not read everything, I'll read only few lines. The Konkan Railway gives excellent connectivity, number 1. The government policy to discourage import of coal, there will be reduction in coal of import, which currently forms more than 90% of goods from traffic of Mormugao. Third point, empty rakes returning to Goa. Fourth point, there are alternative ports like Krishnapatnam in the east coast available with better rail connectivity for transport of goods to and from industrial belt of northern Karnataka, and the capacity of the same is yet to be utilized. Then number 7, next point, the forest canopy, I'm not interested in that. I'm not even also looking at the animal corridor. The connectivity between Goa and Karnataka is being strengthened, improved by way of 4-laning of National Highway 4A along the same route and by development of new airport. Then finally, the Supreme Court in paragraph 20 says, the Ministry of Railways has failed to provide any substantial basis for the requirement of doubling of the railway line. Please understand this. They are not saying only in that guts section. Totally failed to provide any substantial basis for requirement or doubling of the railway line. RVLN attempted to justify its decision on the ground that there is a likelihood that requirement of coal and other raw materials will be doubled in the future, and the proposed project is very much needed. And they place some reliance. And the Supreme Court says this, we are in agreement with CEC that the requirement of coal can be met by utilizing Krishnapatnam port, which is a viable alternative for transportation of coal. The said suggestion will also prevent the degradation of the Western Ghats. Then also, Supreme Court shows that the point raised by RVR before CEC regarding enhancement of connectivity between Goa and Karnataka by proposal was rightly rejected on the ground that there was a proposal for 4-laning of National Highway along with the same route and augmentation of air connectivity Goa. And finally, the Supreme Court says this part. This is a very important sentence. For the foregoing reasons, we uphold the conclusion of the CEC. And of course, they revoke because they only request for revocation of that part. We uphold the conclusion of CEC. So if the Supreme Court has accepted everything and the CEC has considered, you may argue by saying that the Supreme Court has only disturbed or stopped the
track at the Ghats. But the CEC and the Supreme Court have also considered you don't require railway double tracking at all for Goa. You're not even meeting its full potential as it is. So this is something which I think the government should look at very seriously. It is not a matter of you and me, it is a matter of Goa. Today you may be ruling, today we are in opposition, it's tomorrow what we are thinking of the future for Goa, for our children and the future of our country. Thank you. Vinesh Bab. I raise to support the resolution moved by Sri Elton D'Costa and Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, चडशे कलिग्सांनी उलयल्ले आसा, बट मुद्दामून सांगूंक सोदता जो आयज कोळसो हाडूंक सोदता आनी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे सगळे मॅक्सिमम एक्सप्लेन केला, तरी पूण आमच्या सीएमान काल सांगला की हे कोळशाक लागून न्हू, जावं तुमी बेश्टेच अफवा करता, NGOs फोटिंगपणां सांगता, हे सीएमान सांगला आनी हे प्रूव करता जे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टाचे जे गायडन्स आसा, सुप्रीम कोर्टान कितें सांगला ते प्रूव केल्ले आसा की हे कोळशाकूच लागून आसा. जेन्ना सागरमाला प्रोजेक्ट येता तितून जेन्ना इतल्यो जेटीज जाता, आयज समज टुरिजमाक लागून हाडटा नाल्यार टुरिजमाक इतल्यो वर्सां खंय आसलें टुरिजम, चालूच आसा टुरिजम, बोटी धाकट्योश्यो घालून आमी टुरिजम करूं शकता. जर जेटीज हाडटा, जो प्लॅन केल्लो आसा हो ऑलरेडी मास्टर प्लॅन आसा कोळशाक लागून, हो सिद्ध करता. तशेंच जेन्ना आमी टर्मिनल म्हणटा, आतां तनमार टर्मिनल हें हाडपाक सोदता, इलेक्ट्रिसिटी आमकां पावर जनरेशन जाय म्हणटा. सो आमचो जेन्ना आमी एक क्वेश्चन घातलेलो LQ नंबर 122 अनस्टार क्वेश्चन, तितून आमकां सांगलें की 3989 मिलियन युनिट्स कंज्यूम जाता म्हणून, पावर कन्जम्पशन आसा म्हणून. समज इतलें पावर कन्जम्पशन आसा आनी आतां हें वाडोवपाक सोदता, आनीक जाय म्हणटा, खूब जाय म्हणटा. समज हें आसा, समज आनी 1000 वाडले, फुडल्या हेका आनी 1000 वाडले जाल्यार हे आमी सोलार पॉलिसी म्हणटा, सोलार पॉलिसीन करूं शकता. जावं न्यू टॅक्नॉलॉजी आसा ती म्हणजे टायडल वेव टॅक्नॉलॉजी आसा, एनर्जी आसा, तें यूज करूंक शकता. बट ना, सरकाराक आयज जाय की हो कोळसो येयल्लो आनी हे कोळशान जे आमचें नेचर आसा हें खंय ना खंय हार्म जातलें, आमचें एनवायरमेंट काबार जातलें, इकोसिस्टम जो आसा आमचो तो डिस्टर्ब जातलो. तशेंच आमचें जें टुरिजम आसा, आयज टुरिजमाचेर आयज कितलेशे आमचे हे लोक आसा ते जगता टुरिजमाचेर, आयज तांकां खंय ना खंय इम्पॅक्ट जातलो. तशेंच आमचें हेल्थ, जशें संकल्प बाबान सांगलां की थंय आमी वास्कोन गेले, मुर्मुगांवान गेले नाल्यार असो हातीक कोळसो लागता म्हणून, ही सत्य परिस्थिती आसा आनी प्रत्येक गांवांत जातली. कारण प्रत्येक कडेन कोळसो ट्रान्सपोर्ट जातलो आनी हो प्रत्येक कडेन आमकां खंय ना खंय हानिकारक जातलो. तशेंच आमी जेन्ना म्हणटा कोळसो, आतां आमचे सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीच्यानूय जो रेल्वे लायन गेल्ली आसा आनी ती डबल ट्रॅकिंग जाली नाल्यार फाल्यां आमची जी खाजन लँड आसा, आमचे जे लोक आसा तांकांय खंय ना खंय 5-6 किलोमिटर हो जो कोळशाचो हें आसा, फ्लो आसा तो ट्रान्सफर जाता आनी आमकां डॅमेज जातली, आमचे जे हेल्थाक डॅमेज जातली. आनी हें खरें म्हटल्यार आमी ओपोज करपाक जाय, आमी हाडपाक दिवपाक जायना आनी सरकारानूय हेजेर विचार करपाक जाय. कारण कितेंय म्हटल्यार सेंटराचेर घातलें अशें जावपाक जायना, एवरी टायम कितें आसल्यार सेंटराचेर घालता हें जावपाक जायना. सरकार गोवा सरकारान तेजेर डिसिजन घेवपाक जाय आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन, गोंयकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन हेंचेर डिसिजन घेवपाक जाय. आनी हांव सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. श्रीमती डिलारे लोबो. मातशें राव. सभागृहाचें कामकाज आनी 15 मिनटांनी वाडयता. गोय. Sir, I stand here to support the private member resolution passed by Shri Alton D'Costa and Vijay Sardesai. Sir, सगळ्यांत चडशे इन्फॉर्मेशन ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचे मार्फत हे सगळे आमच्या ऑनरेबल MLAन उलयल्ले आहा. We are elected here not only to take care of our constituencies, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेच मार्फत आमी पळोवपाक फावना, but people of our constituencies have elected us to take care of our beautiful Goa as well. That we have to remember. Today we have to really listen to our conscience
and vote for what is right for Goa. This is what I would ask when we talk about these 3 linear projects. Cutting across the party lines, what is good for Goa. We are all wise here. आमकां लोकांनी हांगा बेश्टेच निवडून हाडूंक ना. All wise to think enough of about our constituencies and of Goa. So I don't have much to say. Everything has been spoken in detail. In detail. आता कितें आहा तें सगल्यांनी गोंयचे खातीर चिंतपाक गरज आहा. And again, I would like to support आमचो बाब Elton D'Costa and Vijay Sardesai, and really plead in front of all of you all to think about Goa. Keep Goa first. Thank you very much. Mandi Mantri. Speaker sir, the resolution moved today is a resolution which each one of us wants to debate. But time and again this government, Speaker sir, has been always telling that do not connect coal to these projects. These projects which are been there, Speaker sir, are, as my friend Elton has put up, that under Article 15AG of protecting the environment, but he never said about Article 15AH, which says, I will read it to him, to develop the scientific temper, humanism and spirit of inquiry and reform. What does this mean? Is to safeguard public property and to assure violence, to strike towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises and higher levels of endeavors and achievements. Speaker sir, I was there in last assembly, I am there this assembly, Speaker sir. These 3 issues have been debated continuously, and again today the private members' resolution has been put. When this private member resolution was put, everybody has spoken on the issue of the Supreme Court order. I would like to clarify what is the Supreme Court order is. The order was pertaining to the wildlife sanctuaries, in the sense the Western Ghats basically. And it was against the 3 linear projects. And all these 3 linear projects had come to a standstill till the Supreme Court had decided on these projects, because sir. Now CEC had come to centrally empowered committee appointed by the Supreme Court, had come to Goa, had met every section of society then, and took a cohesive decision when they came back, when they went back, and told the Supreme Court what was good for Goa, what is required for Goa, as everybody mentions about it. Speaker sir, when they went back, out of the 3 linear projects, 2 linear projects were decided to be done. One was dropped by the Supreme Court to a particular section. They clearly said that the 4-laning of the road has to be done, Speaker sir. They clearly said that the Tamna line, which is supposed to come to Goa to bring the electricity, because Goa does not produce any electricity other than small 16 megawatts of solar energy, Speaker sir, and some few industries which burn coal and which give electricity in the forms of energy, like Vedanta and Goa Sponge. Speaker sir, they said that you do the line, Speaker sir, but first do the line from Thivi to Darbandra so that the people of South Goa do not suffer for electricity. Once you do this line, you dismantle the 220 kV line and a 110 kV line, and on that same line, put the 400 kV line, Speaker sir. Speaker sir, when this project was emphasized for Tamnar, because the national park is of importance, it was told to divert from the national park. But ultimately,
CEC said that you bring it from the national park because entire country, the national park is very important as far as is concerned, Speaker Sir. But CEC said you dismantle both these lines and bring the 400 kVA line. So I think these two issues about the three linear projects which everybody is speaking on is closed. The chapter is closed. When Supreme Court has told to do this and do these actions, how can we go against the Supreme Court decision? And when the CEC came, everybody who had given, everybody, including the government, I was there, Speaker Sir, I represented on behalf of the government. I spoke to them almost as that time I was the Power Minister, Speaker Sir. I think everybody was taken into account. Then opposition was also taken. The people who were part of the opposition for the projects were taken. All were heard. They were there for 3-4 days, Speaker Sir. I think they heard each and every one. And this is the decision when they have taken, and we abide by the decision. We are never saying that we are not abiding by the decision, Speaker Sir. The decision given by the Supreme Court against the three linear projects are, as I have discussed, Speaker Sir, already, that two of them have been told to do and how they have been told to. Now comes the third, the railway line, which everybody is constantly saying about. Speaker Sir, I was fortunate enough to work under the leadership of Dr. Pramod Sawant and our ex-Chief Minister, Dr. Manohar Parrikar. And I remember in 2012, what was the reason for opposition? I am trying to bring to the notice of my colleagues, as some of them mentioned. The reason for opposition of that particular project is because I also come from a constituency where the railway line, double tracking, whatever is there is passing to my constituency. The result of that opposition was that the railways had a particular rule. What was that particular rule, Speaker Sir? The rule was that if there is a problem with the state government of a railway line, that the state government has to bear a share of doing an underpass, overpass, or whatever you want to do to help the people of Goa. And this was the objection, Speaker Sir, where Honorable then Chief Minister was there on the record, Speaker Sir. He was saying that if the railway wants to bring a double line, you should invest in your project what is required for the people of Goa. Wherever there is underpass, overpass, whatever has to be done, it has to be done along with this project. This was the opposition, Speaker Sir. Speaker Sir, time and again, include my friends from the opposite side, my colleagues, they speak about the three linear projects. I think they should stop speaking about the three linear projects, speak only on one linear project right now and forget the other two as it's been already decided, Speaker Sir. The resolution today put by my colleague, it says various things about a report which has been produced for a particular port connecting for the entire country. It's not only for the state of Goa. If you go to the report, it is some part of it is of Goa, but entire coastal belt connectivity of the port, the report is made by some consultant which has been appointed by the shipping ministry to perform its work of finding out the economic interest of the country, Speaker Sir. And this report has got various things in that. They are just pointing out to some pages of the report, Speaker Sir. Somebody mentioned about 292 page number. Speaker Sir, that the report goes into pages, Speaker Sir. Nobody is speaking about the other pages. Speaker Sir, this report was prepared not by the state government. It was prepared by the national government, by the shipping ministry to see what best can be done for the entire ports of the country. And that was what they perceived. We are here on record time and again, Speaker Sir, that we, Honorable CM is here on record, Speaker Sir, that we are not going to increase any coal activity in this country, in this state, Speaker Sir, whatever comes and done. Speaker Sir, if we are saying this time and again, and who is telling these people that their coal activity is going to increase, Speaker Sir? Honorable CM is on record that over a period of time we will find means and ways to see that the existing coal which is coming to the state of in the port also reduces. But Honorable CM never said that he is going to increase, Speaker Sir. I don't know from where they get this picture, Speaker Sir. Speaker Sir, they were mentioned about this line. This line is one of the oldest lines, Speaker Sir, more than 100 years old. It was laid then by two different countries, Speaker Sir. At that time, if you go to see, it was laid by two different countries that time, Speaker Sir. And this line, that time has been coming from the same Western Ghats, Speaker Sir. Today, the Supreme Court, going through the project proponents, EIA, has rejected that line and said to stop
destruction of that particular line and never said. They said you do a proper study and come back. Work on that section is closed, Speaker Sir. Where is the section of work on that section going on, Speaker Sir? The balance section, Speaker Sir, from Pune to Vasco, as you also, Speaker Sir, are from the constituency. I also come from the constituency. Our work of double tracking is already over in the section, Speaker Sir. The other sections is almost over, Speaker Sir. Speaker Sir, if there are lacunas in the EIA, the Supreme Court has mentioned, the CEC has mentioned, they will go back. The state government will never allow or will not say that you go and do it without taking the required environmental needs of the particular line. As and when they produce the report to the Supreme Court will, they have been told to come back. They will decide in the Supreme Court, and if the permissions are given, we'll see then, Speaker Sir. Speaker Sir, I would like to say that somebody mentioned about Prime Minister's vision of having 650 gigawatts of renewable energy, including solar. Speaker Sir, is very clear that the Prime Minister of this country is focused. He knows what this country is going ahead with. He knows where this country is headed. And he has promised the world that we are going in renewable energy and we are going to this objective of renewable energy, meeting those goals. Speaker Sir, when the Prime Minister made the statement then 3-4 years back about 650 gigawatts of renewable energy, I think some of the countries there are not consuming that much energy, Speaker Sir. That means it shows that we are serious and we do not want coal. Over a period of time, the coal generation plants, which are today 95% of the energy what we are consuming right here in our country is generated by burning of coal, Speaker Sir, which we all have to accept. And when he makes this statement, that means we are going ahead in doing what is required for this country. Is bringing the nation's pollution levels down, Speaker Sir. And automatically, what is projected and what is said, they are only seeing in one side of our projected report, Speaker Sir. But what Honorable Prime Minister is saying, nobody is speaking about that, Speaker Sir. Speaker Sir, when you go to all this, Speaker Sir, I only want to say, Speaker Sir, that they should stop saying 3 linear projects again and again. 2 linear projects have been decided by the Supreme Court. I and the state government cannot go against what is told by the Supreme Court. About the third project, Speaker Sir, it will be decided and it will be taken care. If it has to be stopped, the Supreme Court, CEC, and they will all decide whether the particular section is to be stopped, Speaker Sir. And that is how we have decided, Speaker Sir. Speaker Sir, not taking much of your time, Speaker Sir, I would only say, Speaker Sir, that this nation has to progress. Double tracking is not only happening only in this particular section, Speaker Sir. Entire country is getting double tracked. Entire country there is electrification, Speaker Sir. Few days back, the Konkan Railway section of the track has been already electrified. They are also planning ahead over a period of next few years to do the double track for Konkan Railway also, Speaker Sir. So the entire nation is going forward, Speaker Sir, in the verge of development. That is why when they said 15AG, I said to read 15AH also, Speaker Sir. And this is what I am trying to say, Speaker Sir. Speaker Sir, with this, I think I have already spoken and my colleagues all here will understand. मंत्री कितना टाइम लागतो नी? 2 मिनिट काबर करतो. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाडयता. Speaker Sir, with this, I think I have already said what is the fact of these 3 linear projects where the resolution is put. And I asked my colleague, Shri Elton and Mr. Vijay, to withdraw the same because there are no more 3 linear projects which have to be decided. They have been decided by the court, Speaker Sir. And the other third project also will be decided by the court. And whatever the decision of the court is there, it is acceptable to the state government, Speaker Sir. Thank you. एल्टन बाब, आम्ही आता ती ब्रेक घेऊया आणि जालें पॉयंटार कोता जालें न्हू चालू उरपाचें जावन दिया. स्पीकर सर, हॉनरेबल आमगेले मिनिस्टरान सांगिल्लें तेजेर एक पॉयंट हांव एक क्लॅरिफिकेशन मागोवंक सोदतां. स्पीकर सर, जेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगलां 2 प्रोजेक्टांचेर प्रस्न, एक प्रोजेक्टार प्रस्न आहा म्हूण एक,
that is double tracking. Then Supreme Court an order at para 23 on page number 24 has stopped this work from Castle Rock to Kule. But Speaker sir, एकू म्हणपा सोदता हांव की हे जो स्ट्रेचाक जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलां there shouldn't be any double tracking, and हे जे स्ट्रेचाक in a day only 15 trains can ply. So what I am saying, and I want to make a point, बाकी जो डबल ट्रॅकिंग स्ट्रेच आहा तो कित्याक काम करपाक तुमी सोदताय? फॉर वॉट रिजन? हो जो स्ट्रेच आहा तो काम बंद दवर तूं. आतां तुका हो समज तरी हो हे स्ट्रेचा तरी तुका डबल ट्रॅकिंग करूंक मेळना. So why you want to continue with the rest of the double tracking? So keep it stop and do double tracking konaka till that final whatever you want to go ahead with it. So हे जो आहा तितले म्हळ्यार हो डबल ट्रॅकिंग बंद दवर. मगे पॉयंट हो डबल ट्रॅकिंग तरी बंद पळय आयसवार कोता आख्खो कोर्स बंद जातलो गोंयांत. हो तरी इतलो तरी तुमचे डबल ट्रॅकिंग बाकी 2 प्रोजेक्ट येवपाचे नाय तुगेले. डबल ट्रॅकिंग तरी बंद जालें, बाकी येवपाचे नाय. सो स्टॉप दॅट वर्क till that you will get a clearance. Supreme Court and bond korpa lela ho stretchak. So why you want to continue with the rest of the project, double tracking? Speaker sir, as I said earlier, in fact earlier I did not refer to 2 of the 3 linear projects at all. If the Supreme Court has asked the railway authorities to relook into the track along the Western Ghats, my humble request is wherever till date between the Western Ghats and Rdxgoa Harbour, double tracking has not been completed, ask them to keep it on hold. Once the Supreme Court gives approval, if necessary, they could start. But until such time, I see no point, if the Supreme Court has stopped in that area, that this work should continue. So I once again plead, use your good offices, reconsider this decision only for this stretch. Thank you, Speaker. Yes. Speaker sir, I always said. तू आन्सर करला. स्पीकर सर, बाब निलेश काब्रालान सांगलें की फक्त आतां 2 प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें म्हणून. 2 प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें न्ही, एकूच प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें म्हणून. आमी हाजेर खूब उलयलां, एक दीस 3 वरां जालीं सकाळचीं. निलेश काब्राल बाबू तो सारको खासावीस जाल्लो तेन्ना. देश पयलें फुडें म्हणून अशें व्हडलें भाशण दिलें. स्पीकर सर, निलेश काब्राल म्हणटा कितले मतान जिखिल्लो लास्ट टायम? 9,000 मरे. तो 500 मताचेर कित्याक पावलो तें चिंतपा जाय. स्पीकर सर, सगळ्या लोकांक ते प्रोजेक्ट नाका, ते प्रोजेक्ट डिफेंड करूं नाका, पाड पडूं ते प्रोजेक्ट. हे प्रोजेक्ट आमकां कोळसो हाडून कॅन्सर दिवपाचे आहा. हे प्रोजेक्ट गोंयच्या हिता खातीर ना. स्पीकर सर, हांव मागता निलेश काब्राला कडेन हें उलोवं नाका. कित्याक तूं आतां EIA जें आहा MPDचें, MPD कितें सांगता की आमी 50 मिलियन टन कोल हाडटले म्हणून. MPD फाल्यां हाडले, तूं कितें सांगतलो? ना, आय कॅन्ट डू एनीथींग अबाउट इट. MPDचेर तुजो कंट्रोल कितें आहा? स्पीकर सर, फटाच्यो मारच्यो न्ही ह्या हावजान. सगळे गोंयचे जनतेक हो प्रोजेक्ट नाका. रुडॉल्फान सांगलां तें सारकें, सगळ्यांक नाका जाय, तुमकां कित्याक जाय काय म्हणून. तो नवो फर्स्ट टायम MLA पूण तो उलयता तो सारको सारांश तो कोणाकूच नाका तो प्रोजेक्ट, तुमकां कित्याक जाय? आनी लोकांक नाका जाय तुमी समजाया मरे. डबल इंजीन मरे तें. वयल्या इंजिनाक समजाया की नाका, आनी खंय तरी मोडया म्हणून. तुम्ही मोपा एअरपोर्ट करता, आमी ओपोज करता मोपा एअरपोर्ट ना. हाड मरे तूं 1,70,00,000 लोक तातूंत. ट्रेनीन कोण येता? खंयचे टुरिस्ट येता? हाय स्पेंडींग टुरिस्ट जाय म्हणटा टुरिजम मिनिस्टर. खंयचे हाय स्पेंडींग टुरिस्ट येतले ट्रेनीन? स्पीकर सर, हें कोणाक नाका. आनी सेकंड केसी विड्रॉ कर. त्या आज तूं फ्रिडम फायटरांक हें करता आनी दुसरे सायडीन हे सायडीन लोकांचेर केसी घालता, भुरग्यांचेर, जे लोकांनी गोंयचे खातीर झगडल्या तांचे खातीर. कितें स्पीकर सर हें? सो हांव मागता बाब निलेश काब्राला कडेन हें चड डिफेंड करूं नाका. इट इज द इनडिफेन्सिबल. तूं सारको काटार पास जाला तें तुजो पयलो इंडिकेटर म्हणून धर. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हजो काटार पास जालो वा फेल जालो तो कुडचड्याचे लोक पळयतलो. विजयाची म्हाका एडवायस करपाची गरज ना. स्पीकर सर, एक मिनट, सभागृहाचें कामकाज आनी 5 मिनटांनी वाडयतात. स्पीकर सर, हांव काटार पास जालो फेल जालो म्हजे लोक पळयतले. स्पीकर सर, विजयाची म्हाका हें नाका. तो कितलो आनी पास जातलो तें मागीर पळया. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव इतलें सांगता की ज्यो गोश्टी ह्यो आज म्हज्या कलिगान सांगल्या, हांवें सांगला न्ही, इट इज अ सेंटिमेंट वीच प्ले हियर. आनी देर आर 2 टायप्स ऑफ सेंटिमेंट. स्पीकर सर, आमी सांगला न्ही की सुप्रीम कोर्टान डिसिजन घेतलें की आमी सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन एबायड आसा. कोणें सांगलां आमी ना म्हणून? स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान जर सांगलेलें की होय डबल ट्रॅकिंगाचो सकयलो भागूय बंद कर, तोय बंद करपाचो. स्पीकर सर, सो सुप्रीम कोर्टान एंटायर प्रोजेक्ट पळयलो. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान सगळे गोश्टी पळयल्यो. CECक धाडले गोंयान, 5 दीस ते हांगा रावले. स्पीकर सर,
सगळे कडेन उडयले स्पिकर सर. सगळ्यांनी जे आज आमकां हावजान सांगता ते त्यांनी तांकां सांगले स्पिकर सर. हे सगळे गोश्टी सीईसीन पळयले स्पिकर सर. सीईसीन फक्त कितें सांगले स्पिकर सर, तोच भागाचो प्रोजेक्ट पयलीं बंद कर, बाकीचे चालू दवर, अशें सुप्रीम कोर्टान डिसिजन दिलें सर स्पिकर सर. सो तेजे वयर आनी आमी कितें सांगतले स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता जो काटार येयला म्हणटा तो हांव स्पिकर सर, ते रिजन्स वेगळे वेगळे आसतले. म्हणजे ह्यो गोश्टी ज्यो आज विजय बाब म्हाका सांगता की म्हाका पळोवपाक जाय विजयबाई कोणाक तरी हँग मारपाक रावलो, नाल्यार तो आपण म्हणटालो सद्दां, तो कोणा तरी हँग मारून येयलो तें सांगना स्पिकर सर. तो कित्याक सायडीन रावन आपणाचो हँग काडूंक ना स्पिकर सर. हां 3 मागलेले ते दुसरेच दिले स्पिकर सर, ते काय सांगना स्पिकर सर. तो आमकां उलोवपाक लायनाका स्पिकर सर. आमची कॅपॅसिटी आसा, आमी 20 जाण आसा, फुडें आमी येतले स्पिकर सर. हे गोश्टीचे मातशें उलयनाका आमी सांग स्पिकर सर. स्पिकर सर, कोळशाचेर इतले हाका गॅरंटी आहा की कोळसो आपल्याक निवडून हाडटलो म्हणून. कोळशान लोक मरता स्पिकर सर, आनी हो कोळशाच्या फोर्सार आपूण परतो निवडून येतलो म्हणटा. कितें आहा स्पिकर सर, हांवें कोळशाच्या फोर्सार निवडून येवपाचे प्रश्नूच म्हणून ना. तो सांगता तो हांव निवडून येयला तेजेर उलयता स्पिकर सर. स्पिकर सर, हांवें क्लियर सांगला आमकांय कोळसो नाका. ऑनरेबल सीएमानूय सांगला विजयाक जाय आसलो कोळसो. कोण कोळशाच्या फावरात आहा, आमकां कोळसो नाका स्पिकर सर. डिव्हिजन करा, आमी व्हिडिओ करना. बंद करपाक काय व्हिडिओ करना, कोण कोळशा बरोबर आहा, कोण कोळशाच्या विरुद्ध आहा तो. गोंयकारा बरोबर कोण आहा आनी लोकां बरोबर कोण आहा. कोळशाचो विषय ना, तो सांगता आसतना मिसगायड करता स्पिकर सर. कारण हावजान रेझोल्युशन मांडून दिले, हाजो अर्थ कोळशाच्या विशयाचेर सांगू नका स्पिकर सर. ऑनरेबल तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट कोळशाचेरूच आहा. सर माझ्या सरा म्हणल्या मिनिस्टरान विषय क्लियर केला. सुप्रीम कोर्टांत 2 प्रोजेक्ट जे आसा लिनियर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कोळसो. कोळशाच्या विशयाचेर म्हणू नका, चुकीचो समज जाऊ नका स्पिकर सर. ताका पयलीं ते सांग. आमी फर्म आहा तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कोळसो. स्पिकर सर काय ना ते स्पिकर सर रेझोल्युशन आसा. हो रेझोल्युशन वाचता जाल्यार ते विसरलो आसलो आपण रेझोल्युशन कितें करता तो. रेझोल्युशन क्लियर कट समजून परत एकदा विड्रॉ करतात. काबराल आमचो फ्रेंड, मोस्ट इफेक्टिव्ह मिनिस्टर, बरो आमदार, बरी काम करता. काटार पास जालो कोळशा खातीर. सर रेझोल्युशन वाच स्पिकर, कोळशाचो काय बिगडला. रेझोल्युशन वाच म्हणून सांग स्पिकर सर. ताका रेझोल्युशनात कोळशा ताका परतून घाल रेझोल्युशन. तेजेर डिबेट करूया, कोळशाचेर डिबेट करूया. नो प्रॉब्लेम. फर्म आहा कोळशाचेर घालून सांग डिबेट आमी करूया स्पिकर. आमी गोंयचे जनते बरोबर आहा. गोंयची जनता सर. मंत्री महोदय बसून घ्या. विड्रॉला मागता तुम्ही? विड्रॉल कसले काय विड्रॉ ना. आमी सारखे फर्म आहा. आमी म्हणटात गोंयांत कोळसो नाका, ते म्हणटात गोंयांत कोळसो जाय. स्पिकर सर तो जे उलयता पळय न्ही त्या रेझोल्युशनात कोळशाचो कांयच उल्लेख ना. तो नाका जाल्ल्या विशयाचेर उलयता. आमचे रिझोल्युशन कोळशाक टार्गेट करूं ना. आमचे रिझोल्युशनाचे एक टार्गेट म्हणतो कोळसो. तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट म्हणल्यार रेझोल्युशन कोळसो खंय आसा स्पिकर सर. हा इंग्लिशान वाचून परतून सर. म्हाका दिसता विजयाक इंग्लीश वाचूंक कळटा तेणे घातलं. हांगा कोळसो खंय बरोवं ना स्पिकर सर. ते घालपाक कोळशाचेर आमी तेजेर डिबेट करया. उलयले आयकूंक ना दिसता स्पिकर सर. कोळशाचेर घालपाक आमी उलयता स्पिकर सर. घालता एक आनी उलयता दुसरें. हेच सवय आहा ताका सर. जाय ते सवय पयलींच्यान ताका सर. उलयता कोंकणी सादी. हांव टेक्निकल भाशा उलयना. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक न्ही, जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. फाटी घेवपाचो. फाटी घेवपा खातीर. फाटी घेवपा खातीर. मान्या. फाटी घेवपा खातीर. मान्य मान्य ना ताणें. मान्या जालें. येस ना म्हणटा. मान्या गेलो. येस हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. डिव्हिजन जाय स्पिकर सर. डिव्हिजन जाय आमकां. डिव्हिजन स्पिकर सर मान्य डिव्हिजन जाय. डिव्हिजन डिव्हिजन आता मान्य जालें. ना ना तशें करूंक मेळना. ना स्पिकर सर काम 5 मिनिट स्थगित. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी 5 मिनिट स्थगित कर. अरे लेजिस्लेचर सेक्रेटरी एडवाइस नो. व्हॉट आर यू टेलिंग हिम मॅन. अरे तुमकां प्रोसिजर कळना. आय मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज अगेन्स्ट यू. वी आर आस्किंग फॉर डिव्हिजन मरे हियर. You give me verbatim.
Honorable Speaker, दोन 2022-23 वर्सा खातीर सकल जिल्ल्या अर्थसंघीय अनुदान मागण्यो खातीर भासाभास आनी मतदान तिसरो दीस आमी आतां मागेसा अनुदान मागण्यो तिसऱ्या दिसाच्यो मागण्यो एक खातीर घेवया. भौशीक बांदकाम खात्याच्यो मागण्यो 22, 24, 62 सभागृह मुखार मांडच्यो. स्पीकर सर, वेळेर 3 जिल्ल्या सांगण्या मुखार श्री मायकल लोबो, श्री विरेश बोरकर, श्री विजय सरदेसाय, आमदार श्री आलेक्स सिकेरा, आमदार श्री क्रूज सिल्वा आनी आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. कपास सुचोवण्यो मांडना न्ही? बरें. बरें. आता वेळे क्रमांक 3 अशा मागण्यो 21, 24 आनी कपास सुचोवणे सभागृह मतदान घालात. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणजे. Speaker sir, on the recommendation of the governor, I beg to submit 21, 24, 26 listed for the today of the vote of the house. ना मंडळाच्या म्हणणेमानमध्ये कपास सुचोवणे नामंजूर झाल्या. हांव आतां वेळे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो आयच्या दिसाचे डिमांड 21, 24, 62 सभागृहाच्या मतदानात घालता. मान्य मंत्री जांकां ह्यो मान्य आसात ताणें हय म्हणजे, जाणें मान्य ना ताणें ना म्हणजे. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जाला. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जाला. मागण्यो क्रमांक 21, 24, 62 मंजूर जाल्यो. I'll introduce the bill. Yeah, I will. मंत्री I'll leave the introduce the bill, physical responsibility budget. मंत्री. Speaker sir. Yes. मंत्री. I move to introduce. I request to leave to move the motion to introduce the bill number 6 of 22, the Goa Physical Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022. the question is that leave be granted to introduce. प्रश्न असो आसा, गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र व्यवसाय दुरुस्ती विधेयक 2022 मागणे अनुदानीत दिवचे काय कितें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां ताणें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाला. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाला. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Speaker sir, I request you to move the bill number 5 of 2020, the Goods and Service Tax Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. येस. गोंय वित्तीय लागणूक आनी अंदाजपत्रक व्यवसाय दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडल्यात. Chief Minister may now move the motion. मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचार घेवपाचे प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 5 of the 2022 of Goa's Goods and Service Tax Amendment Bill 2022 be passed. प्रस्ताव असो आसा, विधेयक विचार घेवचे. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाला. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाला. विधेयक विचाराधीन घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. प्रस्ताव असो आसा, कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सुत्रांक दीर्घ
मथळ्याचे विधेयकाचे भाग जाल्ले आसात. जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रगती मथळ्याचो विधेयकाच्यो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 5 of 2000 Goa Goods and Service Tax Amendment to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणपाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणपाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय म्हाल आनी सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालें. सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 18 जुलय 2022 पर्यंत 11:30 मेरेन स्थगीत करता. कोळसो नाका, आमकांय कोळसो नाका, आमकांय नाका कोळसो.